हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोलना आंबेली. आता एक खबर आयकिल्या की आमगेलो नागा साधूबाब हेणे एक सरकाराक एक अल्टिमेटम दिला की 8 दिसां भितर जरी तर तो सर्वन कारापूर प्रोजेक्ट तेजेर दखल दिनाय जाल्यार तेणे आपूण आपल्याचीच सेल्फ इमोलेशन म्हणजे आपुणूच जीव दितलो अशें तेजो म्हत्व जाता. आता प्रोटेस्ट करूंकूच जाय, आमी हंगर स्ट्रायकूय करूंकूच जाय, टोकन हंगर स्ट्रायक. बट एक एक फावटी अशें भिरांत दिसता की आदी सरकार कोणूय हंगर स्ट्रायक करून मोत्त म्हणल्यार सरकार भिताले, तेमकां जिवाची काळजी आसताली. एक एक जीव गरजेचो, एक एक जीव मतलोबी म्हत्वाचो. पूण ह्या सरकाराक आमगेले ना गोंयकाराले ना कोणालो जिवाची कांय पर्वा ना. हेमकां फकत आपल्यागे दुडू दुडू आनी पावर. जाल्यार अशे वेळार नागा साधू बाबाक एक विनंती आहा म्हजी, हात जोडून मागता. हो तुजो तो एलान तुवें केला, जी अल्टिमेटम दिला, हंगर स्ट्रायक जरूर करचे. पूण एज फार एज एक टोकन हंगर स्ट्रायक ज्या उद्देशी ह्या सरकाराक तर कानार पडटा, पूण आनिकूय चड पडपाक कितले फावट आमी एक टोकन हंगर स्ट्रायक करचेंच. तुवें एकल्यानूच न्हू, आमी करूं येता. जायते जाण आपापल्या पद्दतीन हंगर स्ट्रायक करूंक शकता. जाल्यार मागतलो साधू बाबा कडेन, हे तुजे पावल जर तूं मारूंक सोदता तें माननाका, कारण आमकां तुजो जीव चड गरजेचो. आनी तूं असल्यार हे गोंयचे जायते प्रकल्प आमच्यांनी सुटावे करूंक जातात, आडावपाकूय जातले. पूण तुज्या सारक्याचो जर जीव गेलो जाल्यार आख्खें गोंय आमच्या काळोखांत पडटलें. तेंच न्हू, पूण तुजे असले एकटो इतलो इम्पॉर्टंट म्हत्वाचो आमकां एक खांदा खांद मारून जो आमकां सपोर्ट मेळटा तो ना जातलो. आनी सगळ्यान व्हडलें म्हणल्यार हो सरकार, जो काळीज नासलेलो सरकार, हो आनी खूश जातलो, खुशाल जातलो. तांकां आमचे असले 10 जाण न्हू, 100 जाण पासून मेले जाल्यार तांकां पर्वा आसना. वयता थिंगा पळय, जावं कन्स्ट्रक्शनान जावं बिल्डींग जावं कितल्यो करप्शन जावन कितलो लोक मरता, कांयच पडो नसोंक ना. 1-2 लाख कॉम्पन्सेशन डिक्लेअर करतात आनी तेय मागीर वखदार मेळना. जाल्यार तुका दुखात कितें जालें जाल्यार हांकां कांय पडो नसोंक ना. आमी पयला हालींच्या दिसांनी फकत हंगर स्ट्रायकाचेर गेलोलो आमचो इंटरनॅशनल एनवायरमेंटलिस्ट सोनम वांगचूक, तेज्या पासून तांकां कांय पडो नसोंक ना. जावं 15 दीस जावन गेले, 17 दीस ताका मरोंक सोडलो तेमी. शेवटीच लोकांचो प्रेशर, लोकांक तेजो मोग दाखोवन तेणे आयज तेजेर विचार केला. तसोच हांव तुकडे एक विनंती करता नागा साधू बाबाक, ही असली पावलां माननाका. गोंय ऑलरेडी दुकान आसा आनी तुजे असले आमकां ना जालें जाल्यार हें गोंय आख्खें आनीक दुकान पडटलें. देखून हांव एकूच विनंती करता, सरकाराक तर कांयच फरक पडचे ना, आमकां फरक पडटा. ह्या गोळेक 30 आनी 3 आमदारांक गोळे फरक पडचे ना. आनी तितूंतले 2 हे ट्विन ब्रदर्स पळय आसा तांकां तर बिलकूल फरक पडचे ना. पूण गोंयचे 17-18 लाख लोकांक भरपूर दूख जातलें आनी आमचो एक खांदो नाच जातलो. हेच्या फुडें असली प्रोटेस्टां करपाक आमकां तूं उणें जातलो. देखून आनीक एक फावटी हात जोडटा, नागा बाबा प्लीज विनंती करता, तूं एक टोकन हंगर स्ट्रायक केलें म्हूण आमी तुज्या बराबर आसतलेच. जो सरकार आयकतलो तो एक टोकन हंगर स्ट्रायकाचेर आयकता, जो आयकना तो आमी कितलेय जाण मेले जाल्यार पासून ते आयकोचे ना. आमी दुसरो खंयचोय जाल्यार रस्तो काडुया.
आमी हांकां लागून आमी कित्याक फोंडान वचपाचें देखून हांव मागतां सगळ्यां कडेन आनी गोंयकारांनी नागा साधू बाबाकूय विनंती करचो तांणी पावलां मारल्या ती मातशें तेजेर विचार करून ती फाटी घेवची. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच.